मॅडम आता मोबायला लागून कंप्लेन जाय ती जालो आहे तुगे म्हणणें कितें आहा? पळय मोबायलाक लागून आमी हेच्या पयलीं सांगलेले की भुरग्यांकडे मोबायल पळय कोरोनाच्या वेळार येयलो त्या वेळापासून त्याच्या वेळापासून अशें न्हू तो भुरग्यांच्या हातीन येयलो कोरोना वेळापासून. पण आता तुम्ही पळयलें एक कंप्लेन न्ही आमचे कडेन दिसान दीस वाडटा. मोबायलासून फोन करून ODP मागतात, बँकेचो नंबर मागतात, बँकेचो मेसेज घालतात, पुलीस आसा अशें म्हणून दाखोवन तरी पुलीस आसा अशें दाखोवन सुद्दां लोकां कडसून पयशे लुटतात. पण लोकांनी खरें म्हणून जाल्यार न्ही मोबायला पासून न्ही सावध जावपाची गरज आसा. ल्हान ल्हान भुरगीं तुमी पळयल्या की नाका जाली जेन्ना कोरोना पासून मोबायल तेंच्या हातीन येयलो की ते लोक नाका जाली पिक्चरां पळोवन ते तशें जाले. आतां व्हडले व्हडले लोक सुद्दां बायलांक सुद्दां न्ही फसोवपाचें काम चल्लेलें आसा. आनी अशें करून न्ही कितें जाता खबर आसा, आमी न्ही आमचेर स्वताचेर विश्वास कमी आनी त्या मोबायलाचेर विश्वास चड दवरता. मोबायल जितलो बरो आसता न्ही तितलो तो वायटूय बी आसा. आतां सडनली तुमकां जर खंय एक्सिडेंट जाता जर घरांतल्या लोकांक कळोवपाक जाय म्हणून तो मोबायल बरो, कोण बरो ना जालो, कोणाची कितें बरी बातमी वायट बातमी ही दिवपाक लागून मोबायल बरो आसा. नाका जाल्यार कितें तरी पळयत रावपाचें आनी कोण ODP मागता, कोण पुलीस म्हणटा, कोण तुजें हें दी म्हणटा, बँकेतले पयशे अशें नका लोकांचे कापतात. इतली एडवर्टायज येता तरी सुद्दां IRB आपले दाखयतात. म्हणजे बँकवाले कितले एडवर्टायज बी करतात की सरकार सांगता तरी सुद्दां लोक न्ही ह्या बाबतीन अजिबात सतयना, म्हणजे सुधराना. आनी आमी ताका लागून आमी आज परत तुमकां सांगपाक गेले लोकांक की ODP BDP दिवपाक वचनाका. तुमकां आतांच फोन करता आनी सांगता तुमचो इस्कॉलान चेडो गेल्लो तो एक्सिडेंट, अरे तो इस्कॉलान ना ताका एक्सिडेंट जाला म्हणटा, इतले पयशे आत्तां दाबडता म्हणटा. अशें करून लोकांक न्ही फटिंगपणां करून लोकां कडसून पयशे घेता. म्हणून लोकांनी सादूर जावपाचें हें चड गरजेचें आसा. कित्याक लोक जर सादूर जायना जाल्यार हे असले धंदे चालू जाता आनी मागीर वचून पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन करा. पुलीस तरी करतलो कितें? कित्याक तो आसता न्हू तो इंटरनेटानसून नंबर हें करून तसो लोकांक कॉल आसता. तो नंबर परत तुमी जर तो डायल करशी तो स्विच ऑफ दाखयता. म्हणजे अशा रितीनी लोकांक फसवणूक घेत चल्लेले आसा. आमच्या लोकां कडेन मागणें आसा की तुमी लोकांक ODP दिनाका. मोबायलाचेर चड तुमकां कितें आसा, तुमी एक प्रोग्राम पळयता जावं पिक्चर पळयता बरें आसा, नाका जाल्यार मेसेजी करता. तुमचो नंबर तुमी कोणाक अननोन पर्सनाक मिस कॉल येयले म्हणून सुद्दां जाल्यार तुमी ते हें करूं नाका. अशें आमकां लोकांक कोणाक मिस कॉल येयलो म्हणटा फोन करतात आनी तुवें म्हाका मिस कॉल अशें सुद्दां करून लोकांक फसयता. तुजो फोन येयल्लोच म्हणून सांगता. मागीर तो बायलांचो आवाज आसा जाल्यार आसूं तुका तुजो कॉल नासलो जाल्यार सुद्दां तूं उलय न्हू म्हाजे कडेन अशें करून म्हणजे लोकां कडेन कॉन्टेक्ट करून तशें लोकांक त्रास करता. म्हणजे मिस कॉल धाडटा आनी म्हणटा तुजो मिस कॉल येयलो म्हणटा आनी ताका लागून आपूण उलोवंक सोदता म्हणटा. असले करून सुद्दां लोकांची कंप्लेन येता आनी मागीर चलता उलयत रावता. मागीर हांगा आपयता थंय आपयता सगळें लुटून काबार करता. म्हणून लोकांनी सादूर जावप. भुरग्यांक सुद्दां एक जर तुमी भुरग्यांक मोबायल दिता सुद्दां जायत तेजो एक ॲप आसता तो तुमच्या हेच्या मध्ये त्या भुरग्यान जर हाय सुद्दां कोणाक म्हटलें जाल्यार तो तुमकां कळटलें भुरगो कोणा कडेन उलयता, चेडूं तुमचें कोणा कडेन उलयता हें तुमकां करून घेवंक जाय. जाल्यार तो एक ॲप आसता खंय तो ॲप डावनलोड करपाचो आनी भुरग्याचें बी रक्षण करपाचें आनी तुमी तुमचेंय रक्षण करून घेया. ह्या मोबायला पासून तुमी खरेंच सावधान जाया. हेंच आमचें मागणें आसा. देव बरें.